नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलात तुमच्या सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत. इश्टानो, आयज आमच्या वांगडा आसा परत एकदा शंकर पळजी. शंकर पळजी हांची वेगळी कांय वळख करून दिवपाची आतां गरज ना, कारण शंकर पळजी हें नांव पुराय गोंयभर सगळ्यांक खबर आसा. खंयी गोंयांत खट जरी जालें सामाजीक स्तराचेर किंवा बाकीचे जे कितें इश्यूज आसा, पर्यावरण हाचेर आसा, करप्शनाचे हाचेर आसा, मंत्र्यांचे कांय जे अंधाधुंद कारभार आसा ताचेर आसा, शंकर प्रत्येक वेळार ताचेर रिएक्ट जाता आनी गोंयकारांक त्या गजाली बद्दल कितें तरी वेगळें सांगपाचो यत्न करता, जागे करपाचो यत्न करता. शंकर बाब, आमच्या ऑफिसांत तुमचें स्वागत. शंकर बाब, आयज तुमकां आपोवपाक हांगा एक कारण आसा. आमी तुमकां इनफॅक्ट पयर आपोवपाक सोदताले आनी कांय कारणां खातीर तें शक्य जालें ना. वास्को सद्याच्या तरेन पेटलां आनी वास्कोचो परिणाम पुराय गोंयभर आतां पसरपाक लागला. एक कम्युनिटी, क्रिश्चन कम्युनिटी ही त्या विशया वयल्यान खूब दुखावल्या आनी संतप्त जाल्या. पळोवपाक अशें दिसता की एक कार्यक्रम जालो, कोण तरी थंय उठलो आनी कितें तरी उलयलो आनी गेलो. पण बारीक जर ह्या गजाली कडेन सगळें पळयलें आनी एकूण सगळो ट्रॅक रेकॉर्ड जर पळयलो जाल्यार हें खंय तरी घडोवन हाडिल्ली सगळी कॉन्स्पिरसी किंवा घडोवन हाडिल्लो हो सगळो प्रकार काय कितें अशें एक दुबाव येता. तुमी ह्या विशयाचेर ह्या पयलीं रिएक्ट जाल्या, तुमकां कितें दिसता? पळय, आतां जालां कितें, गोंयांत आमच्या वेगवेगळे मुद्दे चालू आसा सध्या. आनी हे मुद्दे स्पेशली चडशे जे मुद्दे आसात ते जमीन आनी जंगलांचे. आयज वयता थंयसर गोंयकार आंदोलन करपाक भायर सरलेलो आसा. कित्याक आंदोलन करपाक भायर सरला तर आयज सरकार इच एंड एवरी स्तराचेर लोकांक ग्रांटेड घेवन प्रोजेक्ट हाडपाक सोदता. लोकांक कॉन्फिडन्सान घेयना. पंचायती सुद्दां लोकांक कॉन्फिडन्सान घेयना. पंच आपली मनमानी करता. आमी मिराबाग पळयले, मागीर हांगासर आमचे हे करमळचें आंदोलन पळयलें, चिंबलातलें आंदोलन पळयलें. सो सरकार आनी सरकारान जे बसलेले आमदार मंत्री आसात, जे मातशे बॅकफुटाचेर गेल्लेले आसा. कित्याक लोकांचो आक्रोश तांकां सोंसचो पडटा. हे आतां धांपतले कशे म्हणून खंय कवर अप कशें करतले ते लोकूय. आयज पयलीं कितें जातालें, एक दोन एक्टिविस्टूच उलयताले. आयज सगळे लोक उलोवंक लागले, गांवांतले लोक भायर सरले. सो हांगा खंय ना खंय तरी सरकाराक लज जाल्लेली आसा. आनी हे जे प्रकार आसा हे आमी प्री प्लॅन म्हणपाक शकता. कित्याक सांग, इतकें धाडस कोणाकूच जावचें ना. हे तिणे आमच्या लॉ अँड ऑर्डरीक चॅलेंज केली सारकी. म्हटल्यार आपूण कोणाकूच भियाना. आनी अशें जेन्ना तूं ओपन प्लॅटफॉर्माचेर असो उलयता तेन्ना तुका कोणाचो ना कोणाचो बॅकींग आसता. बॅकींग आसल्या शिवाय काय तें जावचें ना. ते भायर थंय फाटल्यान मंत्री आसा, दोन आमदार आसा, तेंचोय तुका भंय ना. तो म्हणटा यहाँ पे कुछ आमदार है, तेका जेन्ना मातसो मदीं तेंकां स्टॉप करपाचो प्रयत्न केलो तेणें आपल्या भाशेन म्हटलें की आमदार आसा, कोण आसा. सो तूं तेचे वयल्यान तूं विचार करपाक शकता की तेका हांगासर घडोवपाक हाडलेलो, कोणी हाडलेलो कितें हांगा आमकां खबर ना. तेका घडोवपाक हाडलेलो आनी तो ते घडोवन गेलो. तो आपल्या हेतून सारको सक्सेसफूल जालो. तो तेका जो किल्लेस हांगासर गोंयांत आमची जी भावकी आमची आसा, जे आमी हेतून रावतात, जे आमचे रिलेशन आहा हिंदू क्रिस्तांव मुस्लिमांचे, ते सगळे भिंगसळून गेलो तो. ही धर्मा मदली तेड निर्माण करपाचो यत्न अशें. हय, यत्न म्हणजे तो यत्न आतां कारापूरचें आंदोलन आहा तें धांपपाचो यत्न आसूंक शकता. आतां कारापूर सगळो गोंयचो लोक पावले, पॉलिटिशियन पावले, ऑपोजिशनांतले पावले, एक्टिव्हिस्ट डेली आसा थंयसर. भायर लोक गांवांतले लोक आपली संघटना करून थंय त्या लोकांक सपोर्ट करपाक वचत आसा. सो हे खंय ना खंय तरी सरकारान तांकां दुखताले म्हणून हो प्रयत्न आसूंक शकता. सरकारांतलो एक सिनियर मंत्री ते दिसा स्टेजीर आशिल्ले आनी दोन MLA आशिल्ले तांचे लोकल. हे सगळे जेन्ना भाशणां जालीं, जेन्ना तो मनीस उलयलो, त्या टायमार कोणेच उबे रावन काय त्या गजालीचो निशेध करूं ना किंवा ती गजाल आमकां आवडूं ना किंवा त्या गजाली कडेन आमचो संबंद ना अशें काय कोणेच म्हणूं ना. पूण जेन्ना लोकांचो आक्रोश सुरू जालो आनी लोक जेन्ना ताचे वयल्यान संतप्त प्रतिक्रिया जेन्ना दिवपाक लागले, तेन्ना खंय तरी आतां सगळेच जाण उबे रावन सांगता की आमी ताचो निशेध करता किंवा आमकां तें आवडूं ना किंवा आमकां तें मान्य ना. हे लोक ते टायमार कित्याक, म्हणजे ओगी कित्याक रावले किंवा ह्या तांच्या गजालींक हांचोय सपोर्ट इनडायरेक्टली
आशिल्लो काय कितें म्हणजे एकूण तशी परिस्थिती निदान भायल्यान तरी पळोवपाक तरी तशी दिसता. परिस्थिती तशीच दिसता ती आयज चिखले ज्या पद्धतीन तो उलोवन गेला न्हू आणि जे शब्द तेणी वापरल्यात न्हू ते सारखे म्हणजे ज्याची बुद्धी विकृत असता न्हू दुष्ट बुद्धीचे लोक असतात न्हू ते तसले शब्द वापरपाक शकता. आयच्या डेटीन तूं असले शब्द वापरून जाला पयलीं जितलें पयलीं कन्वर्जन जालें मागीर पोर्तुगीज येयले तेच्या पयलीं मुगल्स येयले सगळे गोष्टी हिस्ट्री ती इतिहास तो आयज कितें गरज आसा आयज भुरग्यांच्या एड्युकेशनाचेर फोकस करपाची गरज आसा. आयज जी पर्यावरणाची नाशाडी गरमी तूं पळोवपाक शकता आनी ह्या गरमेन भुरगीं आयज आमकां गरमी सोंसना भुरगीं क्लासीन बसतात कितें आनी स्टडी तांकां तुमी आतां 1 म्हयन्याची हॉलिडे दिले 1 म्हयनो कट ऑफ केला आणि आयज जे गोष्टी घडोवंक नाका ते गोष्टी घडटात तेचेर फोकस करपाची गरज आसा. आतां चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत आयज म्हाका जाल्यार दिसना तो दूर दृश्टिकोनाचो मनीस कसो म्हणजे विचारवंत कसो दिसना तो म्हाका दिसता एक फकाणां करता कशी त्या खुर्चेचेर बसून. हांवें तेजें खूब फावटी भाशण ऐकलें हांव तेच्या शब्दांनी म्हाका तेजें मात सुद्दां पडटा आनी हांव सहमत ना कित्याक सांग तो जे उलयता न्हू ते करिना कळ्ळें तुका. सो आयज हे गोष्टी जे आहा न्हू हे जेन्ना तूं फेल जाता खबर आहा तुका निमित्त जाय आसता बापायक सांगपाक घरा कडेन आपूण कित्याक फेल जालो मागीर तूं एक नाका नाकाले निमित्त सांगता तशें निमित्त हे. सो हे तेंच्यांनी आयज निमित्त केले तेका हाडून हांगासर उलोवप हे तेचे जे पयलींचे व्हिडिओज पळयले न्हू ते पयलींचे व्हिडिओज तेचे व्हायरल जाले ऑब्जेक्शनेबल व्हिडिओज ते अशे तूं सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्माचेर अशें उलोवपाकूच शकना कितें. सो आयज जे तो करून गेला न्हू तो कोणाक आयज एक तरी पॉलिटिशियनाक जाय तशें करून गेला नाल्यार खंयचे तरी बिल्डर लॉबी कसिनो लॉबी हॉटेल लॉबी हे जे लॉबीज आहात न्हू हेंचेय आसूंक शकता हितून कित्याक सांग आयज सगळे जे नाका जाल्ले जे कर्मकांड आसा ते सगळे लॉबीत करतात न्हू लक्ष डायवर्ट करपाक. आतां कोल लॉबी एक्सेसिव्ह कोल पोल्युशन कसिनो लॉबी व्हडलो कसिनो हाडपाक जाता बिल्डर लॉबी नाका जाल्ले ते प्रोजेक्ट हाडपाक जाय 5.5 लाख कारापूर जागा तुमी आतां हें करता येदो मोठो प्रोजेक्ट गांवांत हाडटा म्हटल्यार तुमी आयज गोंय काबार करपाक वाटले न्हू. सो आयज हे लक्ष डायवर्ट करपाक हे सगळी नाटकां ही सगळी चालू आहा आनी हेतून हेंचो सरकारान बसला तेंचो हात आसूंक शकता एक टायमाचेर नाल्यार येदो मोठो कोण व्हडले स्टेटमेंट करून कसोच वयचो ना. शंकरबाब ह्या सरकारांत कॅथलीक MLAs किंवा मंत्री सुद्दां आसा तांचो एकूण ओवरऑल जर हें पळयलो जायत कॅथलीक कम्युनिटी ही सजग आसा वेगवेगळ्या विशयां वयल्यान पर्यावरणा वयल्यान किंवा इवन भ्रश्टाचारा वयल्यान सुद्दां कॅथलीक कम्युनिटी ही सजग आसा. तामनाराक मॅक्झिमम जर कोणी त्या टायमार अपोज केलो किंवा जागरूकता निर्माण करपाचो यत्न केलो जाल्यार ती कम्युनिटी आशिल्ली हिंदूय आशिल्ले मोठ्या प्रमाणात. हांव हिंदू कॅथलीक अशें म्हणना पण अशा कम्युनिटीचे जे काही रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा ते ज्या तरेन तांचे लोक किंवा जनता ज्या तरेन रिएक्ट जाता किंवा जनता ज्या तरेन सरकाराक प्रश्न विचारता तशें सरकारांत रावून ते कांयच करना अशी एक सिच्युएशन आसा. हे गजाली कडेन तुमी अशें पळय कशें आहा हांवें जे कॅथलीक MLAs आहात म्हणजे सरकारान आसात न्हू ते हांव जाल्यार म्हणटा ते आपल्या स्वार्था खातीर आसा ते लोकां खातीर ना गोंया खातीर ना. ते जर सपोज जर गोंया खातीर लोकां खातीर आसलेलो जाल्यार पयलीं तेंचें रिएक्शन येतलें आसलें. दुर्भाग्य आमचें की त्या दिसा थंयसर जो बसलेलो एक आमदार आसलो तो एक कॅथलीकूच आमदार आसलेलो बाब मोविन कुदिनो. सो जेन्ना तुज्या धर्मा विरुद्ध कोण उलयता त्या टायमार तूं पयलीं उठून उबो रावन तूं सांगतलो फाल्यां सगळें म्हाज्या देशा बद्दल कोण उलयतलो तेन्ना हांव उबी रावन आयकतलो म्हाज्या देशाचो अपमान असो कोण करतलो त्या टायमार हांव थंय उबी रावन आयकून म्हटल्यार हांव देशद्रोही जालो बरोबर कितें तशें जावंक जायना तसले विचार आसूंकूच जायना. तूं एक मंत्री आनी तुका गव्हर्मेंटान हें दिलें सेक्युरिटी दिलेली आहा तूं थंय उबो रावन तूं डायरेक्ट सांगपाक शकता तूं ऐसा बात नहीं कर सकता है कितें गोवा में हम लोग ऐसा नहीं रहते हैं म्हणून तुम ऐसा ये मत झूठ हे मत फैलावा म्हणून कारण तूं तेका हिंदी कळटली तेका कोंकणी कळची ना सो तूं सांगूंक शकतालो तेका तूं तेका समजोवंक शकतालो तेका तुका जर सपोज आयज प्रोग्राम कसलो आहा देव परशुराम जयंतीचो प्रोग्राम आसा देव परशुरामाचेर उलय देव परशुरामान कितें केलें गोंयचें निर्माण कशें केलें बाकीचे गोश्टी आसा खूब कितें कितें उलोवंक शकतालो तो पूण ह्याच मुद्द्याचेर कित्याक उलयलो हांगा एक प्रश्न शिरना. सो आयज जर सपोज आमी पळोवंक वचत हांव तुका खरें सांगता आमची गोंयची क्रिश्चन कम्युनिटी जी आहा न्हू ही गोंयची क्रिश्चन कम्युनिटी विचार बरे करपी आनी भावकेन रावपी ते मुद्दम म्हणून किल्लेस बीन करून केन्ना वयचे नाका आसता आनी डिसंट कम्युनिटी ती. हांवें आमचे जे क्रिस्तांव भावांक पळयल्या आनी दे आर हेल्पफूल कम्युनिटी. आमी गोंयकार कशे आहा हिंदू केन्नाच पळयना की तो क्रिस्तांव म्हणून तो क्रिस्तांव केन्ना पळयना हिंदू म्हणून आमी आमच्या कामा धंद्यांनी बिजी आहा कोणाक टायम आहा असल्या ह्या गोष्टींनी.
आयज हे गोष्टी आयज म्हाका सांग आयज आमी जर बरे विचार करीत जाल्यार आमी जपाना भशेन जावपाक शकता, सिंगापुरा भशेन जावपाक शकता. आमकां पाकिस्तान बांगलादेश हे जावपाचें ना. आयज नेपाळ असली कंट्री एक रेव्होल्युशन करता आणि सत्ता बदल घडयता कितें. सो आयज तेचेर आमकां विचार करपाक जाय की आमी बरे कशे जातले ते आनी आमचो देश कसो बरो जातलो, आमचे गोंय कशें बरें जातलें. पूण आयज हे जे पॉलिटिशियन बसलेले आहा ते बरें करचे सोडून गोंयची पाड घालतात कितें. आनी स्पेशली एनवायरमेंट म्हाजो मुद्दो एकूच आसा, एनवायरमेंट पर्यावरण नश्ट करून आमकां डेव्हलपमेंट नाका, कळ्ळें तुका. सो आयज खंय ना खंय तरी आयज आमचे जे क्रिश्चन एमएलएज आहा हे डिलिव्हर करपाक फेल जालेले आसा. तेंकां जर आयज म्हाजे पळय कशें दिस इज सेकंड टायम. आतां जर सपोज तेंकां जर सपोज जर एक अभिमान आसलेलो की बाबा रे चल ना हे सरकार आहा न्हू हे सगळे नाका जाल्ले हे करता आनी फाल्यां सकाळी आमच्या लोकांक हे डिवायड करपाक सोदता. आयज ते जर भायर सरत जाल्यार सरकाराचेर केदो मोठो प्रेशर येतलो. ते धाडस दाखोवपाक जाय हेंच्यांनी सगळ्यांनी कितें. तुम्ही आयज सरकाराक सपोर्ट कित्याक केला, बरें काम करपाक, हें काम करपाक सपोर्ट केला. तर बरें काम करपाक जर तुम्ही सपोर्ट केला जाल्यार तेंकां तुम्ही सांगा बाबा हे चल्लां ते सारकें न्हू, आमी तुज्या सरकारांतून भायर सरता म्हणून. दॅट मिन्स ते थंयसर आसात कित्याक पॉलिटिकल बेनिफिटा खातीर आनी कित्याक न्हू. तेंकां काय पडोवन वचोंक ना. आनी म्हाजें जाल्यार मत राजकारण्याचो न्हू धर्म नासता. राजकारण्याचो कसलो राजकारणी तेचो विचार कसो आसता. आपूण इलेक्शनाक निवडून येयलो म्हाका सोडून मेळटा तितले आपूण पळयतलो, लोकांचे म्हाका मात सुद्दां पडोंक ना. आनी गोंयचे आयचे राजकारणी तशेंच आसा, लोकांचे कोण्णाक पडोवन वचोंक ना कितें. सो आयज खंय ना खंय तरी यांचो स्वार्थ गोंयकारांक म्हारग पडटा. वास्कोच्या ह्या विशया वयल्यान एक म्हजो तुमकां हे आसा प्रश्न आसा की ह्या परिस्थितीत एक प्रशासन म्हणून किंवा एक सरकार म्हणून तांची जबाबदारी आजच्या घडयेक कितें आसा, कितें करपाक जाय ताणें. पळय हांव तुका खरें सांगूंक शकता की त्या दिसा थंय पुलीस सुद्दां आसलेले. त्या टायमार पुलीस एक्शन घेवंक शकताली, स्वता सू मोठो घेवपाक सू शकता, मोठो घेवंक शकता. पूण तेंच्यांनी घेवंक ना. दॅट मिन्स आयज लॉ अँड ऑर्डर म्हणटा ती कोलॅप्स जाल्या ती पुलिसांनीच आमकां दाखोवन दिली. आतां तुमी तेका सोदतले पळय एकदां चोर चोरी करून गेलो न्हू तेका आतां पळय परवरीची चोरी जावं वास्कोची चोरी जावं हे चोरी धरपाक हांकां म्हयने लागले सारके 6-7 म्हयने लागले. तो आतां मेळटलो म्हणून गॅरंटी ना कितें. सो तुमी एक्शन त्याच टायमाचेर घेवपाक जाय आसलेली. आयज सरकार जे आहा न्हू हे सगळ्या स्तराचेर फेल जाल्लेले आसा. आयज जो तो भायलो मनीस येता हांगा दादागिरी करता, गोंयकारांक घरांतून भायर काडून घालता, गोंयकारांक मारता, तेंचे कडेन झगडी करता. तेच्या उपरांत ड्रग्स केसीस कशे वाडलेले आमी पळयता. ड्रग्सान कॉलेज स्टुडंट कशे मरता ते पळयता आमी. ड्रग्साचे जाल्यार तुमी विचारूच करूंक शकना की आयज जो ड्रग्साचो वावर चालू आसा न्हू कितें असो केन्नाच नासलो कितें. आनी ते भायर मागीर आयज एक्सायजाचे गाडये गोंयच्यान इलिगली बॉर्डर क्रॉस करतात आनी मागीर महाराष्ट्राचे जे एक्सायज डिपार्टमेंट आहा ते तेंकां धरतात. सो हे सगळे गोष्टी जर पळोवंक वचत न्हू जाल्यार सरकाराचे फेलियर दिसता. तूं कितें बोट दाखयता थंयसर सरकाराचे फेलियर दिसता कितें. इवन आयज सरकारान आमी पळयलें की खापरेश्वराचे टेम्पल खंयचे कसल्या पद्दतीन मोडले. थंयसर सुद्दां आमचे हिंदूंचे सेंटिमेंट चड जाले थंयसर. कितें जबाबदार कोण, सरकार जबाबदार कितें. सो आयज सरकारांचे मंत्री बसल्यात न्हू ते आमच्या खातीर गोंयच्या लोकांक खातीर काम करिना. दिल्लीचे लॉबीज बसलेले आहात न्हू ते दिल्लीच्या लॉबींग खातीर हे काम करतात. म्हणून आयज जे आंदोलनां जातात कितें आयज आमकां न्याय असेंब्लीन बसून आमचे कायदे घडना. आमकां आंदोलन करून न्याय मागचो पडटा. आमी आयज ते मिरवाक पयले, चिमलाक पयले, करमळच्या लोकांनी दाखयले आनी आतां कारापूर लोक बसले. कित्याक बसले जर निवडून हाडलेलो लोक प्रतिनिधी आहा न्हू तो लोकां खातीर वावर करिना. लोकप्रतिनिधी आयज निवडून हाडलेलो फेल जाल्लो आसा. तो दबावा खाली आसा. कोणाच्या दबावा खाली आसा, सेंटराच्या दबावा खाली. प्रमोद सावंत सुद्दां दबावाचेर काम करता, प्रेशराचेर काम करता. प्रमोद सावंताक फ्री हँड ना. प्रमोद सावंताक जर फ्री हँड आसलो जाल्यार आयज गोंय अशें आसचें नासलें. करप्शनान जाल्यार तूं विचारूच नाका. कळ्ळें तुका. आतां जेन्ना चिंबलांतलो प्रोटेस्ट जेन्ना काबार जालो त्या टायमार ते म्हणपाक लागले 25 कोटी आमी ऑलरेडी मोडले. दाखया मरे खंय मोडले. मिराबागचो प्रोटेस्ट हे करनाका 60 क्रोर्स मोडल्या म्हणपाक लागले. कितें चल्लां कितें. अकाउंटेबिलिटी म्हणटा ती मात ना. कितें स्टेटमेंटा तोंडान येता ती कितेंय स्टेटमेंटा करप. 500 कोटी म्हणलो गार्बेजीक मोडल्या म्हणपालो सीएम. आयज सीएम अशें स्टेटमेंट करता म्हटले तूं कदाचित कोणाच्या बॉल्सांतूय गेल्ले आसा. आसूंक शकता, सांगूंक शकना, आसूंक शकता. कित्याक सांग आयज जे चल्लां न्हू ते सगळी लूट मार चल्ल्या सारकी कितें. कोण कोणाक विचारपी ना काय ना. आयज म्हाज्या हिसपान जाल्यार बीजेपी कडेन लिडर ना आनी लिडर आसात न्हू. प्रमोद सावंतूच एक इतलो व्हडलो लिडर सारको. प्रमोद सावंताचे जे पळोवंक वता जाल्यार सगळे फेलियर दिसता आमकां. जाल्यार बरो लिडर रिप्लेस करा सीएम. बरो लिडर थंय बसया थंयसर जेका चलो न्ही दुसऱ्या कोणाकूय चान्स दिया. सो आयज खंय ना खंय तरी हे सरकार सगळ्या स्तराचेर सरकार फेल जाल्लेले आसा. वास्कोचो इन्सिडन्स आहा हे सरकाराचे फेलियर, गोवा पुलिसाचे फेलियर.
तुम्ही सुरवातीच जेन्ना सांगलें की कारापूर सरवणासारको इश्यू खंय तरी कवर अप करपा खातीर अशे इश्यू तयार जाल्या. कारापूर सरवण सध्या पेटला. सगळे गोंयचे लोक आतां हळू करून एक्टिविस्ट जे कार्यकर्ते आसात ते आनी जांकां गोंया बद्दल चिंता आसा अशे लोक थंय आतां जमपाक लागल्या. कारापूर सरवणाच्या बाबतींत सध्या कितें जावंक शकता आनी कितें जावपाक जाय? पळय, कितें जावंक शकता जर तूं म्हाका विचारता जाल्यार म्हाज्या हिसपान जाल्यार थंयसर जर आंदोलन तें पेटलें जाल्यार गोंया पेट्टलें. कित्याक ज्या पद्दतीन थंयसर लोक बसल्यात, जर सपोज तांकां बॅकआउट जावपाक जाय जाल्यार इतल्यान बॅकआउट जातलें. आतां 20 दीस नायच जाले कितें. सो एक्चुअली पळोवंक वचत जाल्यार तो प्रोजेक्ट थंयसर येवपाक जायनासलो. आतां टीसीपी मिनिस्टर विश्वजीत राणेचेर एलिगेशनां खूब लागल्यान हेच्या पयलीं सुद्दां. तेणी पेडण्या मांद्र्या कितें करपाक सोदतालो तें आमी पळयलें कितें. आनी वयता थंयसर ही कन्वर्जनां 39A प्रश्नचिन्ह, 17B प्रश्नचिन्ह, सगळ्याचेर क्वेश्चन मार्क. त्याच्या उपरांत मागीर इनफ म्हणून 13 रिवेलोन आपले मुवमेंट चालू केले. सो आयज हे लोक कित्याक भायर सरले तर आयज मंत्री सारखे काम करिना म्हणून भायर सरले, सरकार फेल जाला म्हणून भायर सरले. आयज जे लोक थंय बसले न्हू त्या लोकांचो डिमांड कितें आहा, आमच्या गांवांत हो आमकां प्रोजेक्ट नाका. आनी ते सारकें आमी आयज पेडण्या नश्ट जाताना पळयता. इरिगेशन कमांडांतली जागा तेंच्यांनी कन्वर्ट केले ते कसिनो लॉबीक बीन तांकां दिव फॅसिलिटी करपाक. आनी आयज हे जे प्रोजेक्ट हाडटात हे आयज इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाच्या नांवान हे आयज कमीदाद जागे आमचे आयज तांकां भायल्या लोकांक दिवपाक लागले. आयज आमी उदकाचो जो लेवल आहा, जो ग्रावंडान जे उदक आहा न्हू, ग्रावंड लेवल सारको कमी जाल्लो पळयता. आतां पयर पालया पेडण्या त्या सायडीन लोक बाबडे कोळसुले बीन घेवन 1 म्हयनो खंय तांकां उदक येना सारकें. सो ही सत्य परिस्थिती. आयज ते उदीक ना म्हणून ते मिराबाग पावलेले. आयज उदक शॉर्टेज आहा. आनी उदक शॉर्टेज कित्याक आहा? बिकॉज ऑफ मेगा प्रोजेक्ट. तूं मुर्मुगांव जर आयज पळोवपाक वयशीत जाल्यार त्या पठाराचेर सगळो बिर्लाची एरिया आहा न्हू, सगळी कन्स्ट्रक्शनान भरलेली आसा. आनी मेगा प्रोजेक्ट 2000, 1500 असले फ्लॅट्सांचे प्रोजेक्ट ते. तांकां तूं उदक खंयचे दितलो? उदक आसा खंय? आयज WRD मिनिस्टरान कितलेंय सांगू उदीक इतलें आसा तितलें आसा, तूं न्हंयन उदीक काडपाक पावलो. न्हंयचें उदीक काडून पावप म्हटल्यार आयज तुजे दशा कसली जाल्या ती विचार करपाची. लास्ट रिसोर्स वापरता तूं कितें न्हंयतलें उदीक काडटा म्हटल्यार. दॅट मिन्स यू आर डिस्ट्रॉयिंग अवर एनवायरमेंट कितें. सो आयज खंय ना खंय तरी हे जे सरकार आहा न्हू, हे सरकार विचार करपाक फेल जाला. म्हणजे एनवायरमेंट रिलेटेड जे गोष्टी आहात न्हू ते विचार करपाक फेल जाला. आनी ती जे सरवणाचे आयज लोक बसले म्हणजे तेंचे म्हणणें कितें आहा जाणा, तो जो डोंगर आहा न्हू ते जंगलूच एक्चुअली पळोवंक जालें. त्या रानान वखदी झाडां आसलेली. वखदी झाडां ही सारकी आमकां गरजेची. पयलीं आडुसो बिडुसो बीन ते पयलीं ते कोडू वखद बीन आमी घेताले आयतारचे. हे आमी घेवप म्हटल्यार कितें, तुका दुयेंस कसले पयलीं म्हटल्यार जायना कितें, आनी तूं हेल्दी उरता. दुसरें म्हटल्यार कॅन्सराचे वखद आसलेले थंयसर ते हितून. त्या लोकां कडेन जेन्ना उलयलो ते म्हाका म्हणपाक लागले आमच्या हांगासर न्हू भितून थोडी वखदां कॅन्सराची सुद्दां आसली जे कॅन्सर क्युअर करताले म्हणून. कळ्ळें तुका. सो जेन्ना असली वखदां जेन्ना तुज्या गांवांत आसा, तुज्या जंगलान आसा, तूं ते डिस्ट्रॉय करपाक शकता. आनी दॅट टू कोणा खातीर? लोडा म्हणून जो बिल्डर आहा तेच्या खातीर. आयज हो लोडा हेचे कन्स्ट्रक्शनान तुम्ही मुंबय पळोवपाक शकता कशी कन्स्ट्रक्शन आहा ते. तांकां तूं जर फक्त म्हाज्या हिसपान जाल्यार म्हयनोभर सुद्दां दिशीत न्हू जाल्यार ते आमची जंगलां काबार करून कॉन्क्रीट जंगल तयार करपाची कॅपॅसिटी आसा तेंची कितें. सो आयज हे जे आंदोलन आहा कितें, हे आंदोलन डिफरंट लेवलाचेर वयतलें जर मेरेन लोडाचो प्रोजेक्ट कॅन्सल जायना. कितें टेनन्सान बिनन्सान बीन म्हाज्या हिसपान जाल्यार कॉन्फिडन्सान घेवना तेंच्यांनी. एग्रीकल्चर लँड कन्वर्ट कशें जाता तेंच कळना. अरे तुमी दादागिरीन सगळें हें करूंक सोदता. आनी मेन म्हटल्यार पंचायत जबाबदार आसा. पंचायत लोकां वांगडा उबी रावना, पंचायत कोऑपरेट करिना. एकूच पंच कितें तरी तेंच्या बरोबर आसा आनी बाकीचे जे पंचायतीचे लोक आहा ते सपोर्ट करिना. म्हटल्यार म्हाका सांग हेंकां निवडून हाडून फायदो कितें तर कसो जालें. म्हाजें म्हणणें कितें जाणा, सगळ्यांत मेन जबाबदार आसा ते पंचायती. हे पंचायतींनी चड वाट लायलेली आसा आयज गोंयची कितें. हांव केन्ना केन्ना म्हाज्या स्टेटमेंटान म्हणटा आयज गोंयच्या घट्टाण निसाणटाणाचो जर शिल्पकार जर कोण आहा, पयलो प्रमोद सावंत, दुसरो विश्वजीत राणे आनी तिसरो मोविन गुदिन्हो. ह्या तिगांयनी मेळून आयज गोंयची पाड घातलेली आसा सारकी कितें. सो आयज म्हाज्या हिसपान जाल्यार हेंचे पयलीं खुर्चे काडपाक जाय. जो मेरेन हेंकां हालयना तो मेरेन गोंयचे जे निसाणटाण जे चालू आहा न्हू हे बंद थांबचे ना कशें. कळ्ळें तुका. सो आयज लोकांनी विचार करपाची गरज आहा. कारापूरचें आंदोलन हांव त्या लोकांक मेळना, तांकां पर्सनली हांव मेळोन वीच तेंचे कडेन ज्या पद्दतीन उलयला न्हू सरकाराक परिणाम भोगचो पडटलो. म्हणजे ताची तीव्रता मोठी आसा आनी सरकाराक
खूप परिणाम याचो वायट भोगचो पडटलो सारको. कित्याक सांगलो पळय लोकांचे आमचे गोंयचे लोक कशे हाडना गांवांतले बीन तेंची आमची मान्यता आमी जागेकारांक मानता. कितें तेंका भिवन लोक काम करता. मिराबाग हांवें अशें पळयलें की त्या लोकांनी सगळो भार आपल्या जागेकाराचेर घातलेलो, देवांचेर घातलेलो. आनी ते मिराबागचे जेन्ना कॅन्डल लायट हे मशाल रॅली जाली न्हू त्या टायमार तेंच्यांनी जागेकाराचो एकट्यान वेश घेवन ते मशाल रॅलीक तेणी हे केलो. म्हटल्यार आयज लोक ज्या हेतून आक्रोशान सांगणे करतात, गाराणी घालतात न्हू कितें ती हांकां लागतली. कित्याक सांग आमी तेंचेरूच विश्वास दवरून येयले आनी हेच्या फुडेंय आमकां तेंचेर विश्वास आसतलो. कित्याक सांग आमी जेन्ना पयलीं नांव घेता तेन्ना बोडगेश्वर पयलो कितेंय जर सपोज आमचेर संकट येयलें जाल्यार. सो आयज खंय ना खंय तरी ते देव तेंच्या वांगडा आसा उबे आनी ते देवूच तेंकां शक्ती दिली. बेश्टे अशें आंदोलन करप 40 दीस 50 दीस म्हटल्यार फकाणां न्हू कितें. सो देवांची शक्ती तेका कितें सांग देव आपूण येवंक शकना फुडें पूण देव तुज्या आंगान येवन तुका शक्ती दिवपाक शकता. एकमत सुद्दां ते देवाच्याच हितून उरता. सो तो प्रोजेक्ट स्क्रॅप जावंकूच जाय अशें तुमचे हे आसा. जावपाक जाय आनी विचार करपाची हेत ना भितून जावं म्हटल्यार जावपाक जाय. असले थंयसरूच न्हू असले प्रोजेक्ट गांवांनी खंयसरूच येवंक जायना आमचे. पळय आमच्या गांवांनी जे आहा जी फळां आसा कितें जे भाजीपालो आसा जे बाकीचे जे फ्रुट्स आहा कितें ते आमकां घरांत गरमेच्या टायमाचेर जेवण जेवपाची गरज ना. आमी 2 म्हयन्याच्या हॉलिडेक मामागेर वयताले. काजू खा, पणस खा, आंबे खा, चुन्ना खा, कांटा खा हितूनच पोट भरतलें. जेवण जेवपाची गरजच ना. आयज हे सगळे प्रमोद सावंताचे सरकार काबार करपाक उठला म्हणून लोक आयज भायर सरला. लोक सगळे जेन्ना लोक एक संख्येन भायर सरतात न्हू तेन्ना लोक पिशे न्हू भायर सरपाक. कितें लोकांचो डिमांड कितें आहा लोकांनी हेचे कडेन हे प्रमोद सावंत सरकडे भीक मागले, पयशे मागले. कितें तुजे कडेन एक म्हटल्यार लोकांक भुरग्यांक जॉब दिवपाक जायना. शिकून सोडून भुरगे बेकार आसा आनी त्याच्या भायर तूं आतां जमिनी आमच्या भायल्या लोकांक लाटो म्हटल्यार थिवीचो डोंगर तेणी काबार करून सोडलो. रेल्वे स्टेशनावयलो डोंगर जो बरो दिसतालो थंयसर प्रोजेक्ट हाडपाक हे करता. सो आयज प्रमोद सावंत सगळे कडेन हांव तूं म्हणटलो की विश्वजीत राणे कित्याक हे करिना एट द एंड ऑफ द डे सायनिंग ऑथॉरिटी प्रमोद सावंत न्हू कितें. सो खंय ना खंय तरी प्रमोद सावंत आयज तेजो बर्थडे पूण तेजे बर्थडे दिसा हांवें तेचें हें उलोवप म्हटल्यार सारकें न्हू पूण उलोवचें पडटा. कितें सांग हें सत्य आयची सत्य परिस्थिती गोंय दुर्दशेच्या वाटेचेर आसा आनी हेका जबाबदार हाचें सरकार आसा. शंकर बाबू जाच निमणो प्रश्न तुमकां परत एकदां हांव तुमकां सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या त्या इश्यूचेर व्हरता. हालींच्या तेंपार खुबशे अशे धार्मीक कैफ दिसता. खुबशे आमचे सुद्दां लोक वेगवेगळ्या पंथा कडेन मठा कडेन आनी कित्या कडेन मोठ्या संख्येन जमता. एक्चुअली खऱ्या अर्थान ही मोठी ताकद जर बऱ्या कामा खातीर ती ताकद जर हें जाता जाल्यार मोठी ताकद आनी तातूंतल्यान एक समाज जाका आमी जागृताय म्हणटा ती मोठ्या प्रमाणात जावपाक जाय. तुम्ही कितें अपेक्षा करता ह्या अशा संस्था कडल्यान? अशा संस्था कडल्यान म्हाजी अपेक्षा इतली की जेन्ना सगळे खंय पाडाकपणां जातात, जेन्ना खंय झाडां मारतात, जेन्ना देवळांचेर चर्चीचेर आनी बाकीचे कितें संकट येता त्या टायमार ह्या सगळ्या लोकांनी एक जण हेचो निशेध करपाक जाय. हांव म्हणटा बऱ्या गोष्टीचो निशेध करूं नाका, वायट गोष्टीचो निशेध करा. कितें हांव आतां पळयता गोंय सगळें गार्बेजमय जाला सगळे कडेन. तूं पळयतलो वयता थंयसर ओल्ड गोवा रस्त्या सायडीक गार्बेज आसा, वास्को रस्त्या सायडीक गार्बेज आसा. हे मुद्दे जे आहा न्हू ते आमी सगळ्या लोकांनी उठोवपाक जाय. आमी लोक जर उलयले न्हू जाल्यार सरकार जाग्यार येतले. नाल्यार सरकार म्हणटले आपण 500 कोटी मोडले म्हणटले पूण 500 कोटी मोडले आमकां खबर ना. सो आयज हे जे आयज आमी आमचो जो एकवट आहा न्हू तो एकवट आमी दाखोवपाची गरज आनी बऱ्या कामाक दाखोवपाची गरज आसा. न की अशें एकामेकाच्या धर्माचेर टिका करून तेंकां चाळोवन घाल आमकां चाळोवन घाल. आतां मदींच आतां एक प्रॉब्लेम जालो. आतां कोणी तरी मागीर फेसबुकाचेर कमेंट मारले काय आनी परत मागीर पुलीस स्टेशनाचेर हिंदू संघटनेचे बी लोक गेले. ताणें जावपाक जायना. कितें आयज तूं तेजेर बोट दाखयलें तो तुजेर बोट दाखयलें हें चालूच उरतलें. हें चालूच उरतलें. कितें फाल्यां तूं म्हणटलो की तूं तेंच्या धर्माक सपोर्ट करता, तुज्या धर्माक सपोर्ट ना तशें ना. म्हाका हें जालेलेंच नाका न्हू. म्हाका ते हिंदूंकडेन जालेलें नाका, क्रिस्तांवांकडेन जालेलें नाका, कोणाकडेच जालेलें नाका. हांव आतां कित्याक झगडटा, हांव सरकाराची चूक आहा म्हणून झगडटा. येस हांव म्हाजें जाल्यार मत हें सरकार करपाक लायता. कितें हांव खंयच्या धर्माच्या हेचेर हांव झगडना, हें सरकार करूंक लायता. हांव म्हणटा सरकार सारकें चलया. तुम्ही जे तुमकां लोकांनी निवडून हाडल्यात आनी तुमकां जे बसयल्यात न्हू ते जे कामाक बसयल्यात तें काम करा.
कितें बरे कायदे हाडा आनी ते कायदे इम्प्लिमेंट करा आनी बरें आमकां प्रशासन दिया न्हू कितें आमच्या भुरग्यांक बरें शिक्षण मेळपाक जाय ही आमची इच्छा, आमकां पर्यावरण बरें मेळोंक जाय ही आमची इच्छा, आमची शेतां इंटॅक्ट उरपाक जाय, दोंगर सांबाळून उरोवंक जाय, आमची झाडां आमकां बरी उरपाक जाय, हे सगळे जर सारखे सिस्टमॅटीक उरले न्हू कोण रस्त्यार देंवचो ना, उलट एप्रिशिएट करतलो कितें करप्शन काबार जावपाक जाय कितें आयज सामान्य मनीस तुका म्युनिसिपालिटीन वचून 5,000 दिवपाची जी कॅपॅसिटी ना हे सगळें बंद जावपाक जाय, हेचेर एक्शन जावपाक जाय. हेचेर एक्शन जावचे ना ते चेक पोस्टाचेर हे ते डॉक्युमेंटाचे पोना 500 रुपयाची नोट घेता आनी ते ऑफिसरांक व्हरोन दिता आनी ओपनली जाता हें सारकें. हांव तुजे मिडियाच्या माध्यमांतून एक डिमांड करपाक सोदतां जे 3 जाण आसलेले न्हू ते स्टेजीर बसलेले तेंची पयली चेअरमॅनशीप आसले चेअरमॅनशीप काडपाची आनी मोहीम कुर्दिनूची पयली मिनिस्ट्री काडपाची कळ्ळें तुका. असले मनीस न्हू खंयचे खातें घेवन बसोंक शकना कित्याक सांग हे ते खातें घेवन लोकांकडेन हें करचे ना तेंची खातीं काडून तांकां आमदारच म्हणून दवरता. जबाबदार पोस्ट जबाबदारीचे जे पोस्ट आहे हेंचे काडपाची गरज आसा. हे ते खुर्चेर बसपाचे लायकीचेच न्हू तेंच्या खातीर हें घडलां न्हू हे आमी म्हणूंक शकता हेचे देखील. शंकर बाब तुम्ही आमच्या विनंती वयल्यान आयले खूबशे प्रश्न जे आमच्या मनात आसा किंवा आमकां ते सांगपाचे आशिल्ले ते तुमच्या तोंडांतल्यान जेन्ना भायर येता तेन्ना ते आनी कन्विन्स करपाक ते सोंपें जाता. तुम्ही खूब बरें सांगलें आनी खास करून समाजा मदलो जो एक एकचार आसा तो कसो दवरुपाक जाय असो जो एक ताचो एक सार आसा तो तुम्ही बरे तरेन सांगले. हांव तुमकां मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. नमस्कार.